स्वर्गेस्त सोनू वेळीप मेमोरियल व्हॉलीबॉल ट्रॉफी मोरपिल्ला प्रीमियर लीगाची तिसरी आवृत्ती 16, 17 आनी 18 जानेवारीक जावपाची आसा. मोरपिल्ला केपें हांगा ही सर्त जातली. आयोजकांनी पत्रकार परिशदेंतल्यान पुराय माहिती दिल्या. पळयात. ह्या लिगाचें नांव जावन आसा मोरपिल्ला प्रिमियर लीग 3rd एडिशन व्हॉलीबॉल लीग आनी हे इन लवींग मेमरी ऑफ सोनू भिवा वेळीप हेजे नांवान खेळिल्ले वयतले. आयज ह्या व्हॉलीबॉल लिगाचें लॉन्चिंग जातलें आनी तेजी डेट आमी जी फिक्स केला ती 16, 17 आनी 18 जानेवारी 2026. तेजो वेन्यू आसतलो मोरपिल्ला ग्रावंड, मोरपिल्ला केपें, गोवा. आनी आमची प्रायजीस अशी आसतली. विनर्स 1,22,222 ते कॅश प्रायज आसतले. तशीच ट्रॉफी आसतली. रनर्स अप आसतले 88,888 तशीच ट्रॉफी आसतली. आनी 3rd प्लेस आसतली 33,333 प्लस ट्रॉफी आसतली. तशीच आमची बाकीचीय प्रायजां आसतली. बेस्ट स्मॅशर एंड लिफ्टर फॉर द लीग आसतले. तशेंच जितल्यो मॅचीस आसतल्यो त्या सगळ्या मॅचिसांत 2 बेस्ट प्लेयर्स आमी दिल्ले वयतले. तांकां कॅश प्रायज 1,000 ईच आसतले. म्हाजे बापूय श्री सोनू भिवा वेळीप हेच्या लवींग मेमरी हेज्या उद्देशान आमी चालू दवरपाचो प्रयत्न करता. जेन्ना आमी फर्स्ट वर्सा वर्ल्ड टुर्नामेंट आयोजीत केल्लो तेन्ना म्हाजें अशें कांय आमचें प्लॅनिंग नाशिल्लें की हो टुर्नामेंट परत घडोवन हाडचो, अशें कांयच प्लॅनिंग नाशिल्लें. पण दुर्दैवान म्हाजे जे वडील आशिल्ले ते नेक्स्ट इयराक स्वर्गवासी जाले आनी तांच्या यादी खातीर एक निश्चय केलो की हो टुर्नामेंट असोच तेज्या यादी खातीर कंटिन्यू दवरचो. आनीक हो कंटिन्यू दवरपा खातीर म्हाका जो सहकार मेळ्ळो ते म्हाजे सगळे ही टीम जी आसा, जे पदाधिकारी आसा ह्या टुर्नामेंटाचे, आनी पूर्ण म्हाका पाठिंबो दिलो. आनीक हो टुर्नामेंट सक्सेस 2 वर्सां ग्रँड सक्सेस जावपाक करपा खातीर म्हाका शक्य जालें हे त्यांच्या सहकार्यान. हांव एक अध्यक्ष जरी जालो तरी तेंचें जें काम आसा, म्हाजे हे टिमीचें जें काम आसा तें खूब मोलाचें आसा. तें जर नाशिल्लें हो टुर्नामेंट करपाक म्हाका शक्य नाशिल्लो. ह्या वर्साक आमी 20 टिमी घेवपाची थारायल्या. आनीक जी त्यांची ओनर्साची जी एंट्री आसतली ती 20,000 आसतली ह्या वर्सा. त्या प्रमाणे आमी ती प्रायजूय वाडयल्ली आसा. गेल्या वर्सा 1,11,111 आशिल्ले त्या प्रायजाक भर दिवन आनीक 10,000 वाडयल्ले आसा. आयज व्हॉलीबॉल जो टुर्नामेंट आसा, काही वर्सां साकून आमची टुर्नामेंट हांगा चालू आसले आनी आतां कमी जायत गेल्ले कडेन आसा. आनीक आतां आमचो अर्जून वेळीप हेणी एक फुडाकार घेवन हो टिकून दवरपा खातीर हो टुर्नामेंट आपली बळाचेर तेणी हो टुर्नामेंट 2 वर्सां सेगीत जाल्ले कडेन आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.